8 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन कन्वर्ट जाता. आयपाक सादो नंबर दिसता, बट सादी आमकां 200 मीटर जमीन घर बांदपाक कन्वर्ट करपाक जाय जाल्यार कितले रावंड मारचे पडटा ते आमकां खबर आसा. आणि ही भायल्या लोकांक कशी कन्वर्ट जाता 17 लाख 15 लाख ती आमी चिंतपाक चड गरज. दुसरें तुमकां सांगूंक सोदता की आरंबोलान आमचे तुमी गेल्यात जाल्यार जायते पार्किंग एरिया आसा. आमी पळयता जायते लोक येतात पार्किंग करता आणि ते थोडे दीस आमकां मेळटले. तो फूल स्ट्रेस आसा स्टार्टिंग फ्रॉम आरंबोल पार्किंग टू मांद्रे. ह्यो सगळो आतां भायल्या दिल्लीकारान घेतला आनी तुमकां खबर आसा म्हणटे खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचे लिडराची म्हाका नांवां घेवं नाका, पण तुमी अक्षरशः चिंता की तुमकां दर्यार वचपाक वाट मेळची ना. आमचे जे सँड आसा, हांव बायोडायवर्सिटीचो सेक्रेटरी आरंबोल, हांव आनी महेश वांगणकर आमी जेन्ना सर्वे केल्ले एक्सपर्ट येवन जायते थिंगा सँड आसा ते सँड क्लियर करपाची तेंची टार्गेट आसा. थिंगा 5 स्टार 3 स्टार कॅसिनो सगळे केले आनी आमकां दर्यार वचपाक परमिशनां मागतले. आनी हाचो मुखेल वांगो तेंचो अजेंडा म्हणल्यार रोड वायडनींग. जेन्ना असली हॉटेलां येतात तांकां रोड वायडनींग इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुजे आनी म्हाजे खातीर कोण रोड वायडनींग करिना, तांचो कितें तरी हिडन अजेंडा आसा. तशेंच मुखार फुडें वयता आसतना तुमकां उडास आसतली आमचो मोरजेचो भाव उमाकांत खोट, ताका मारून उडयलो अशेंच म्हणून आमी शकता. तो कोणा खातीर झगडटालो, तेणी आपले मोरजेचे दोंगर रातचे जो टेनंट म्हणून तो आसलो ताचे खातीर तो झगडटालो. आनी भायल्या तुमी जाणा कोण काम करता तो थिंगा, तेणी येवन ताका मारून उडयलो. वर्कर्सांक सांगलें ताका मारा आनी उडया. असली गोंयांत केन्नाच जमनी खातीर मारामारी झगडी केन्नाच आदी तरी पळोवंक ना. तुमी तरी पळोवंक ना जाणटेले. जी ती आवय ताका दिल्लीकारान तशीच मारून उडयली. दिल्लीकार गोंयकार दिल्लीकार तांकां पाशियेंस ना आनी ते सुटूनूय बेलार भायर पावता. तिसरी गजाल तुमी हनुमाना हेच्या जाल्यार आमचो एक युद्ध हनुमाचो सकयल्या वाडीचो ताका रेस्टॉरंटकारांनी मारलो. तो सांजचो वेळेर वयतालो ताका मारलो. वयता आसतना सांगूंक सोदता की जायते स्टेजी आसा. आमी आतां पळयता की आरंबोलान नाजरी रिसॉर्ट येयले व्हेरी फेमस. कलंगूटचो आमदार ताचें नांव घेयना. ताका आमी पंचायत खूब जाण झगडले ते बंद जावचे. कित्याक आमकां हॉटेलां येयला म्हणून प्रॉब्लेम ना. आमच्या गांवांत आमकां दिसाक 4 वरां 1 वर पासून उदक येयना. म्हाका वॉटर रिसोर्साचेर उलोवंक लागलें आमकां 3 दिसांनी एकदां उदक येता तें पूण 2 वरां. तुमी आमच्या हरमलच्या लोकांक विचारूंक शकतले की कितें प्रॉब्लेम आसा त्या उदकाचो. तांकां अक्षरशः टाकयो सर सांगतालो भटवाडेच्यान हाडूचे पडटा बिकॉज यू हॅव अ गुड स्टोरेज ऑफ वॉटर आनी ह्यूज अमावंट पे करतात ते. आतां तेचे फुडें वयचें म्हणल्यार आमची रिक्वायरमेंट आसा वॉटर कॅपेसिटी की 28 MLD. आनी रायट नाव आमचो स्थानीक आमदार आमी म्हणटले की तो काम करता घडे करता आसतलो. रायट नाव आमकां तेची अर्दी ना 14 MLD उदकाची कॅपेसिटी आसा.